मुरगाव पालिकेचे नगर अध्यक्ष लियो रॉड्रिगिसान, नगरसेविका शमी साळकर आणि मुख्याधिकारी जयंत तारी हांचे वांगडा तात्पुरते वास्को नुस्त्या बाजारातल्या शेडीची पळवणी केली. मुखेल रस्त्यावयली गर्दी कमी करपाक भायल्या फळा विकप्यांक भितरल्या परिसरात हाडपाचो पालिकेचो विचार आसा. आरडीएक्सको खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. आमी हे मार्केट आतां सुरू केल्ल्याक थोडे जे प्रॉब्लम्स एक्चुअली शिफ्टींग जाता ते टीथींग प्रॉब्लम्स आसतात, जशें की उदक साचता खंय तरी म्हणून सेटल कोणी जाल्यार सेटल, थोड्यांक म्हणून थोडे प्रॉब्लम्स आसा, शेडीचे प्रॉब्लम आसा, बारीक शेड बी आहे घालपाची, मागीर थोडे फ्रूटवाल्यांचो डिमांड आसा की तांकां एक तरेचो म्हणजे पॅटर्न जाय, सो भायले शिफ्टींग प्रोसेस ताजेर आमी मातशी डिस्कस करूं सिटी कडेन आनी सिओ कडेन डिस्कस करूं वॉट बेस्ट कॅन बी डन फॉर पीपल एन्ड वॉट बेस्ट कॅन बी डन की तांचो धंदो सारको वेवस्थीत चलचो हाज्या खातीर आज खंय तरी आमी इन्स्पेक्शन केलां तांचें आनी मागीर डिस्कस करून कितें तें आमी डिस्कस. मॅडम फ्रूटवाले लोकांक भितर तुमी हाडपाचे अशें कितें डिसिजन जाल्लें? तांचो एक्चुली डिमांड आसा की आमकां दिसता एक्चुली पार्कींग डिकंजेस्ट रोड्स करपा खातीर आमकां दिशिल्लें की खंय तरी फ्रूटवाल्यांक भितर हाडचें म्हणून. दोनूय पार्टींचें म्हणणें आसा की तांकां रोड फेसिलिटी जाय, जे लोक आज डायरेक्ट घेवन वता खाली कितल्या पर्यंत जावंक शकता, पार्कींगाचो कसो इश्यू जाता, हाजेर हांवें सिटीक सांगलां की मातशें डिस्कस करुया. कित्याक तांचे वॉटरूय आमकां येवपाक जाता, खंयच जमता जाल्यार अकॉमोडेट करून घेवपाक जाता जाल्यार पळयता, नाजाल्यार तांकां भितर हाडपाचें. खंयचीं सगळ्या फ्रूटवाल्या हेजेकडेन आसा, नाजाल्यार हे फ्रूटवाले भायर उरता ते भितर उरता, खंयतरी लोक गाडी घेवन भायर मेळटा ते घेवन वता. आमचे फीश मार्केटान थोडं फीश मार्केटान आमी तेंकां शिफ्ट केल्लें न्ही, तेंकां थोडो डिमांड आसलो, तेंकां डिमांड आसलो की शेड तेंकां शेड जाय म्हण, थोडी पाटली शेड आनी उल्ल्याक करपाची, तेका लागून आमी येयले करपाक इन्स्पेक्शन करपाक येयले की शेडीचे शेड आनी फुटबॉलांक आमी भितर बसोवपाचे आहा, फुटाचे मातशें आमी इन्स्पेक्शन ते खंय बसोवपाचे ते पळोवपाक येयले आनी फुटबॉलांक आमी आतां भितर घेतले, थोडें खंयचें काम उरलां तें करतले आनी तें करून आमी आयज सगळे फुटबॉलांक बरे भाशेन वेवस्थेन घातले. सगळे आमी सगळे डिसिजन पाटली पाटली घेवन आमी तेजे सगळे जाग्यार बसोवपाचे एक म्हयन्या भितर करताले. भायले फुटबॉलान भितर घातले आनी तेंकां लोकांक फुटपाथ क्लियर करतले आनी पार्किंगूय बरें जातलें, पार्किंगां बी बरें जातलें, लोकांक वेवस्थीत जातलें येवपाक वचपाक भितर सगळे आनी रस्त्याय क्लियर जातलो, रस्तोय क्लियर जातलो. आनी प्लस जे भायर जे फ्रुट्सवाले बसता तेंकांय खंय तरी हें करपा खातीर बसोवपा खातीर तेंचे आमचें उलोवणें चालू आसा, तेंकांय भितर बसोवपाचें हें चालू आसा प्रयत्न जालो, कित्याक फुटपाथ आसा ती फूल ओपन आसपाक जाय लोकां खातीर, इतल्या खातीर आमी इन्स्पेक्शन केल्लें जाय.